नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनान येवकार। हांव संजना अंजुनकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। दाबोळी विमानतळ पडपाक दिवचे नात बंद। ड्युअल ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लान आनी विजा ऑन अरायवल सारकिल्ल्यो सुविधा करून दितले उपलब्ध, सांगता मुख्यमंत्री। उरिल्ले सगळे रान हक्क दावे काडटले निकालान, मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताचे विधानसभेत आश्वासन। राज्यांतल्यो 110 धोकादायक सरकारी इमारती करतले मातये भरवण। इमारतींची दुरुस्ती तशेंच पुनर्बांधणी करपाक 600 कोटी रुपयांची तरतूद, सांगता मुख्यमंत्री। बाणावली दर्यावेळेर नुस्तेकारांक घेवन वचपी बोट बुडली। द्रिश्टीच्या जीवरक्षकांनी नुस्तेकारांक वाटयले। गोंयांत अंदू रिकॉर्ड ब्रेक पावस। फकत 2 म्हयन्यांत चडलो। सिजनांतलो एकूण सरासरी पावस आतां मेरेन 3289.5 मिलीमीटर पावसाची नोंद। पुराय सिजनांतल्या पावसा परस अंदू पावस चड। भारताचो गोल्डन बॉय नीरज चोप्रान भालोफेकाच्या फायनलींत केलो प्रवेश। कुस्तीतूय विनेश फोगाटान सेमीफायनलींत प्रवेश केलो। आतां खबरो विस्तारांत। दाबोळी विमानतळ बंद पडपाक दिवचे नात। हो विमानतळ चालू उरपा खातीर ड्युअल ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लान आनी विजा ऑन अरायवल सारकिल्ल्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचेर भर दितले, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलें। जे फुडें नेक्स्ट सेशनाक जर आनी कितें घुसपलें, कित्याक ते दिसान दिसान कमी जायत आहा, दर जालें जाल्यार आय विल टेक ऑनरेबल कुर्तोरी MLA हू इज द चेअरमॅन ऑफ द एश्युरन्स कमिटी टू टास्क, कित्याक तो ताजें काम करूंक जाय। इट इज हीज जॉब टू सी दॅट एश्युरन्सीस गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आर ऑनर्ड। स्पीकर सर, आतां आमकां रिप्लायान अशें दिलां की सिवील एविएशन पॉलिसी इज अंडर प्रोसेस म्हणून, अशें म्हाका रिप्लायान दिल्लें आहा। सो एक इंग्लिशीन सेयींग आहा स्पीकर सर, इफ यू फेल टू प्लॅन you are planning to fail. What is your plan for the next 90 days? What is your plan to call all the airlines, existing operators of the airlines at Dabolim, also whomever you would want to operate, मोपा जे नये कोण इले तेक सगळे airlines operators आपण एक मीटिंग घेवपा जाय म्हणून डिमांडा उलयल्लो। Are you going to do that? If yes, can you do that in the next 90 days? Second thing is, do you think everyone says discount dipazo? Do you think in discount diupak tenka landing and parking fees तुई माननी जाता की हे करू जाय म्हणून तेंका अट्रॅक्ट करपाक? Yes or no? We want this Daboli airport on any under circumstances. Vasco people are there, they are also having a business there. Kortani people are having business. Our people are the essence of Daboli airport म्हणून कितें गोंया भितर सल्लो काय ना। तुगे नॉता जाण तूं नॉता म्हणटा दुसरा वास येता, सावथा म्हणटा एक बरो एक डिफरंट हें येता एटमॉस्फियर। सो आतां म्हणटा मातशें डिफरंट गेला सारको 5 स्टार वास न्ही, आमगे मातशें तो 3 स्टार। सो एटलीस्ट दॅट आयडेंटिटी ऑफ गोवा दॅट वी शूड हॅव बीन प्रोटेक्टेड। पयलीं हांव काही मिनिस्टर्स वचून सिवील एविएशन नवीन मंत्र्याक मेळटा आनी वील रिक्वेस्ट, म्हणजे ताका जशें म्हणटा तशें आमी रिक्वेस्टूय करता की ही जी आहा पळय न्हू, ही फीस जी आहा ती कमी करची म्हणून, आणि त्याच कमी करून त्या प्रमाणे इन फ्युचर अशा पद्दतीचे हांगासर जे आसा पळय न्हू ते आमकां जेणे करून आसा त्यो फ्लायट्स मेंटेन उरपाकूय जाय, न्यू कनेक्टिविटी येवपाक जाय। बाप विजयान जे सांगलें की ड्युअल ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सिस्टम स्टडी करूंक लावची, हांव सिवील एविएशन मिनिस्टर तांकां ती रिक्वेस्ट करता की ड्युअल ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सिस्टम प्लॅन हो प्लॅन जो आसा पळय न्ही हो स्टडी करपाकूय लायता। त्याच प्रमाणे निलेशान आनी बाकीच्यांनी सजेस्ट केलें आल्टनान की विजा ऑन अरायवल सेंट्रल सब्जेक्ट आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा, बट वी आर रिक्वेस्टिंग म्हणजे बींग अ गोवा एज अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन ऑल ओवर द वर्ल्ड लोक डायरेक्टली गोंयांत म्हणजे चार्टर फ्लायट स्पेशली तूं म्हणटा तश्यो रशियन आनी त्यो हांगासर येता त्या ती विजा ऑन अरायवल्स कशा पद्दतीत आमी तांकां फेसिलिटेट करपाचें। गोंय सरकार इज 100% रेडी बाकीच्या बाबतींत सगळें फेसिलिटेट करपा खातीर, बट अगेन इट इज एन फॉरेन मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हांचो विशय आसा, बट ताज्याय कडेन आमी कंटिन्युअसली होय विशय मांडून हे सगळे विशय जे आहा पळय न्ही सोडोवपा खातीर आमचें सरकार, हांव म्हज्या बरोबरचे बाकीचे सगळे आमदार हे कटिबद्ध आसतले।
सुमार 10,000 रान हक्काचे दावे प्रलंबित आसात। सरकाराच्या उरिल्ल्या कार्यकाळात सगळे रान हक्काचे दावे निकालान काडटले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिलें। रान हक्काचो दावो केल्ल्या लोकांनी ह्या विशीं वेळार पाठपुरवठो करप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। रान हक्क दावे प्रलंबित आसा म्हूण सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकर हांणी विधानसभेत लक्षवेधी सुचोवणी घातिल्ली। अदर ट्रेडिशनल फॉरेस्ट डेव्हलपरशिप आसा न्ही स्पीकर सर, तांकां कमीत कमी ह्या कट ऑफ डेटीच्या पयलीं 75 इयर्स थंय रावपा जाय आसलेलें। आतां हें सांगपाच्या फाटल्यान कारण इतलें की आमच्या धारबांदोडेचे खुबश्यो केसीस ज्यो पळय आसा पळय न्ही, त्यो तांकां जमीन जी पळय क्लेमंटान क्लेम केल्या तेजे पेक्षा कमी जमीन तांकां अलॉट केल्या डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटीन। हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन पयर उलयलां। माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलां की ती आमी कितें जे पळय विशय हो आसा तो सॉल्व करुया, पूण एक क्लियरली सांगता हांव की जमीन जी कोणी ज्या मनशान कल्टिवेट केल्या ताका दिता आसतना एक झाडाक 40 स्क्वेअर मिटर जमीन अलॉटमेंट चालू केला आतां, आनी हें डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर चालू केल्या। कशें जाता की 20 वर्सां पयलींची झाडां जर समज 100 आसा जाल्यार ताका कितली मेळटली? ताका 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटली। आनी तेणें जर क्लेम जर केल्ली जमीन आसा तेजी 20,000 आनी बारीक जर झाडां समज तेजी आसा कमी वयाची जाल्यार ती जमीन ताका दिना ते। त्या खातीर लॉ कितें कायदो कितें प्रोवायड करता? कायदो अप टू 4 हेक्टर्स जमीन प्रोवायड करता। त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन एज ट्रायबल मिनिस्टर म्हणून की ह्या लोकांच्यो केसी आसा त्यो ताबडतोब निकालां काडपाक जाय। This particular issue we spoke about yesterday, and म्हाका दिसता the forest dwellers, the High Court had given a direction to the Forest Ministry की जे केस आहे last week an assurance was given that बेगीन करपा जाय म्हणून। Almost 1 year आता is happening, 10,000 कित केस आल्या with forest dwellers also. Hardly 1,000 cases are settled. So I think High Court also has taken cognizance of it. This is something very, very serious, and I believe that the Honorable Chief Minister needs to look into it seriously. 2012 तो एक्टाची सुरवात केली, ताका लागून वेगवेगळ्यो कमिटी काडल्यो। 70 आसतले, सांगे आसतले, केपें आसतले, काणकोण आसतले, ह्या पुराय भागात जे जे फॉरेस्ट ड्वेलर्स आनी ट्रायबल भाव आसा जे जंगलांनी रावता तांकां तांच्यो जमनी तांकां मेळच्यो। आतां ती कितली जमीन मेळची हो एक विशय जो आशिल्लो तो थोडोसो म्हणजे कॉम्प्लिकेटेड, कितली मेळची हाजेर विशय। हांव स्वता एज अ ट्रायबल मिनिस्टर, हांव फाटले फावटी फॉरेस्ट मिनिस्टरूय म्हाजे कडेन आशिल्ली तेन्नाय हांवें त्या फाटल्या टर्मान एक्टिवेट करपाक हें केलो, आनी एज अ चीफ मिनिस्टर आनी ट्रायबल मिनिस्टर म्हाका खूब खोस भोगता की हांव मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं एकट्याकूय बी ह्या हेच्या अंतर्गत सनद मेळूंक नाशिल्ली। प्रोसेस चालू आशिल्लो आनी प्रोसेस टेक्स टायम, कारण ते ग्रामपंचायत लेवलाचेर पयलें पास जावचें पडटा, ताज्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयचें पडटा, तेज्या उपरांत कलेक्टरा कडेन वयचें पडटा, ती सर्वे करून आयडेंटिफाय करचें पडटा। आयडेंटिफाय करता आसतना त्या पंचायतींतले बाकीचे जे लोक रावता तांच्यांनी बी ताका सपोर्ट करचो पडटा। ते तितक्या म्हणजे एक्चुली पयलीं आशिल्लें की 75% ऑफ द पॉप्युलेशन थंय येवपाक जाय। आमी ते चेंजीस करून मागीर कमी पॉप्युलेशन आयलें सुद्दां आसत जाल्यार तो ठराव पास जावचो हें डिसिजन घेतलें, आनी ग्रामपंचायत लेवलाच्या वयल्यान सगळ्यो केसीस ज्यो आहा पळय न्ही त्यो फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो। बरेचशे फावटी जेंच्यांनी क्लेम घातल्या तेय कमी फॉलोअप करता, म्हणून म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा की तुमी हो विशय वेगवेगळे फावटी लावन धरता, त्या ती हो विशय जो आहा पळय न्ही आमी कम्युनिटीन त्या विशय हो फुडें व्हरप गरजेचें आसा। आनी बाकीचे कम्युनिटींतले बाकीचे लोक त्या पंचायत एरियेन रावता, निदान त्या ग्रामसभेक तरी तेंच्यांनी येवचें। आमच्या कडल्यान ताका सर्वेयर जाय आयडेंटिफाय करप, हें आमी ऑलरेडी एडिशनल सर्वेयरूय घातला आनी एडिशनल सर्वेयर घालून तांकां दिता। आतां उरता उरलो विशय फक्त एका झाडा पुरती जी स्क्वेअर मिटर आमदार गणेश गांवकर हांच्यांनी म्हटल्या ताजो एकदां हांव पळयतां, म्हणजे ट्रायबल डिपार्टमेंट सर्वे डिपार्टमेंट हांकां दोगांयकूय विचार करपाक लायता। बट मॅक्झिमम केसीस ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो एक्सपर्टायट जावपाक जाय। फॉरेस्ट रायट्सूच न्हय, FRAच्यो केसी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आमी कंप्लीट करतलेच, बट पॉलिटिकल रिजर्वेशन 10,000 केसी आहाय, 1,000 केसी क्लियर जाल्यो। 10,000 केसी ज्यो आसा ह्या टेन्युअरान आमी सोंपयता, तुमी एक सुरू करूंक नाशिल्ली।
राज्यांतल्यो 110 धोक्याच्यो सरकारी इमारती मातये भरवण करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिली. राज्यांतल्यो 381 सरकारी इमारती धोक्याच्यो आशिल्ल्याचे वेंचीन विधानसभेत सांगले. धोक्याच्या इमारतींचेर सरकारान कितें उपाय काडला काय असो प्रश्न विरोधी पक्ष फुडारी युरीन केलो. जाल्यार भौशीक बांदकामाचे वतीन ह्यो इमारती दुरुस्त तशेंच पुनर्बांदणी करपाक 600 कोटी रुपयांची तरतूद केल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगले. बिल्डिंगे पासून ती डायरेक्टली म्हणजे सोशल वेलफेअराच्या डिपार्टमेंट पर्यंत आयली. 12 तालुक्यांनी जितक्यो बिल्डिंगो आसा तितक्यो सगळ्यो आमच्या एक्झिक्युटिव्ह डिपार्टमेंट ते तुका टोटल जे आसा पळय त्या डिपार्टमेंटाचेर वर्क कंपोनंट ऑफ द कॅपिटल एंड रेव्हेन्यू इट एक्सपेंडिचर ऑफ 600 crores of rupees आमी स्पेंड करता. टोटल 13 इट इज एन अप टू द 30 years इट इज एन 1383 बिल्डिंग ह्यो 30 वर्साच्या भितरल्यो आसा. 30 वर्सां ते 50 वर्साच्या भितरल्यो 1046 बिल्डिंग आसा आनी 50 वर्सां वयल्यो आमच्या कडेन 129 बिल्डिंग आसा. अश्यो ऑल टुगेदर 1383 बिल्डिंग्स आसा. हेरिटेज बिल्डिंगी 15 आसा. ओके, रेजिडेन्शियल क्वार्टर्स 552 आसा. ऑफिशियल बिल्डिंग 231 आसा आनी अदर्स 585 बिल्डिंग्स आसा. मंगळारा बाणावली दर्यावेळ नुस्तेकारांक घेवन वचपी बोट बुडपाची घडणूक घडली. जीवरक्षकांनी वेळार धांव मारून बोटींत आशिल्ल्या नुस्तेकारांक सुखरूप भायर काडले. बोटीचो मोटर बंद पडिल्ल्यान ही बोट बुडली अशें कळटा. सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना. बाणावले सकाळ फुडें जे नुस्तें मारपाक गेल्ले बारीक जी बोट कॅनो ती येतना ताचो मोटर बंद पडिल्ले कारणान ती पलटली आनी तातूंत भितर जवळ जवळ 11 ते 12 जाण फिशरमॅन आशिल्ले आनी हांकां लोकलांनी आनीक दृश्टी आनी ते स्वता जावन म्हणजे ते भायर सरले, थंयच्यान सेफली भायर सरले आनी तांणी बोटी वयर काडिल्ली आसा. कोणाक कांय जाल्ली ना. सुदैवान हे कोणाक कांय जाल्ली ना. दर्या रफ आशिल्लो आनी त्याच बरोबर तांचो एक मोटर बंद पडलो, ताका लागून हो अपघात घडलो अशी म्हायती आमकां सुत्रा कडल्यान मेळिल्ली आसा. म्हणटकीर ते खातीर बाणावलेच्यान हांव गौरव मोलकार. गोंयांत अंदू रिकॉर्ड ब्रेक पावस पडला. आयज पावसान आनीक एक रिकॉर्ड ब्रेक केला. गोंयांतलो सिजनांतलो सरासरी एकूण पावस फकत 2 म्हयन्यांत पुराय जाला. आतां मेरेन 3289.5 मिलीमीटर सरासरी पावसाची नोंद जाल्या. पुराय सिजनांतल्या पावसा परस अंदू पावस चड. ह्या वर्सा गोंयांत रेकॉर्ड ब्रेक पावस पडला. आतां मेरेन पावसान जायते विक्रम तयार केल्यात. देखीक जुलय म्हयन्यांत पडिल्लो 124 वर्सांतलो सगळ्यांत चड पावस. आयज पावसान आनीक एक रिकॉर्ड केलो. गोंयांतल्या सिजनांतलो सरासरी एकूण पावस फकत 2 म्हयन्यांत पुराय जाला. आयज 3289.5 मिलीमीटर सरासरी पावस नोंद जाला, जो पुराय सिजनांतल्या पावसा परस चड आसा. गोंयांत सरासरी मान्सूनाच्या 4 म्हयन्यांत 3277 मिलीमीटर इतलो पावस पडटा. पूण अंदू इतलो पावस ह्या वर्सा 2 म्हयन्यांत पडलो. मॉन्सून सिजनांतले फकत 66 दीस पुराय जाल्यात आनी 56 दीस अजून बाकी आसात. तज्ञांच्या मता प्रमाण ह्या वर्सा सरासरी पावस 4000 मिलीमीटर परस चड जावपाची शक्यताय आसा, जो आनीक एक विक्रम आसतलो. मजेशीर गजाल म्हळ्यार अंदू वाळपय आनी सांगे वाठारांत 4000 मिलीमीटर परस चड पावस पडला. गोमंतक टीव्ही खातीर सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नाईक. पॅरिस ऑलिंपिकाच्या 11व्या दिसा भारताचो गोल्डन बॉय नीरज चोप्रान भालोफेकीच्या फायनलींत प्रवेश केलो, जाल्यार कुस्तीपटू विनेश फोगाटान सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. नीरज चोप्रान पहिल्याच यत्नात 89.34 मीटर भालो मारलो. ह्या हंगामातलो ताचो हो सर्वोत्तम थ्रो ठरलो. तशेंच पाकिस्तानाच्या अर्शद नदीमानूय 86.59 मीटर भालो मारीत फायनलींत प्रवेश केलो. दुसरे वटेन भारतीय कुस्तीपटू विनेश फोगाटानूय सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. प्री क्वार्टर फायनलींत विनेशान जपानाची ऑलिंपिक आनी वर्ल्ड चॅम्पियन युई सुसाकी हिका 3-2 अशें हरयले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. राज्यांतल्या न्हंयांच्या वाठारांनी रावपी लोक घरगुती कोयर न्हंयांनी उडयतात. ताचो सांठो जाल्ल्यान आनी अंदू विक्रमी पावस पडिल्ल्यान वाळवाट आनी शापोरा न्हंयांक हुंवार आयला. देखून येत्या फेब्रुवारी सावन वाळवाट आनी म्हादय न्हंयेंतलो चिखल काडपाची प्रक्रिया सुरू जातली अशें उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हाणें मंगळारा विधानसभेंत सांगलें. आमदार प्रवीण शेट हाणें प्रश्न जापे वेळार हे संबंधी प्रश्न विचारिल्लो. मे बी बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज वगैरे वगैरे गोष्टी जे आसात ताका धरून आसूं पावस जो आसा पण भरपूर मोठ्या प्रमाणात पडिल्ल्या कारणान आनी विशेष करून वाळवंटी नदी जी आसा पळय न्ही तिका फ्लडींग
शापोरा नदी आसा तिकाय फ्लडिंग जाल्लें आसा. आमी सादारणशे एक 7-8 वर्सां पयलीं वाळवंटी न्हंय जी आसा पळय न्ही ताचेर डिसिल्टींग खूब मोठ्या प्रमाणांत केल्लें. म्हजे जी म्हायती आसा त्या प्रमाणे जवळ 3-4 कोटी तेन्ना डिसिल्टिंगाक मोडिल्ले. आतां हाका सादारणसो 5-6 वर्सांचो कालावध जाल्लो आसा. म्हायती म्हटल्यार कोता येता. लोकांक आमची एक संवय आसा घरा कडेन किंवा वाड्यार जें कितें नाका पळय न्ही तें व्हरून व्हाळां उडोवपाचें. ते मागीर एखादी कापिल्लीं झाडां आसूये, केळी आसूये, कचरो आसूये व्हरून व्हाळां उडोवपाचो. आनी व्हाळांतल्यान मागीर तो जेन्ना पावस पयलो पावस दुसरो पावस येता तेन्ना मागीर पावसांतल्यान मागीर तें मोठें न्हंयक येवपाचें. आनी त्यामुळे आनी काही ठिकाणी अडून उरपाचें. सगळें सामकें व्हांवून न्हंयक येता अशें ना. व्हाळून काही ठिकाणी ते अडून उरता. न्हंयचेर बीन ज्या जाग्यार टर्न आसा थंय अडून उरता. आनी त्यामुळे आमकां सगळ्यांक जाणीव जावपा जाय तें म्हटल्यार नालास किंवा रिवर्स इज नॉट द प्लेस फॉर डंपिंग दीस कचरास. आतां वाळवंटी न्हंय संबंदी जें कितें फ्लडिंग जालें त्या संबंद म्हाका आमच्या मानाधीक आमदाराक सांगून दिसता तें अशें नोव्हेंबर-डिसेंबरांत आय विल पुट माय टीम फॉर इन्स्पेक्शन्स फॉर सर्वे. ज्या जाग्यार न्हंयची टर्न्स आसात थंय एखादी सिल्टिंग जालां जर जायत जाल्यार त्या संबंधी प्रोजेक्ट तयार करता आनी समवेर इन जानेवारी फेब्रुवारी वील टेक अप डिसिल्टिंग वर्क. आमी जो प्रपोजल घातलो तो डिले जाल्लो आसा. तेजेर मान्य मंत्र्यान हेजेर विचार करून आमकां बेगींतल्या बेगीन हे पूरग्रस्त स्थिती फुडें जावंक जायना म्हणून आमकां हेजेर एश्युरन्स दिवपाक जाय. स्पीकर सर. माननीय सभापती महाशय, म्हाका माननीय आमदाराक उतर दिन दिसता आनी कमिटमेंट की मुखाले 2 म्हयन्या भितर म्हणजे नोव्हेंबर-डिसेंबर पर्यंत हांव सर्वे करून घेता. जमल्यार तुमकां दोगांकय बरोबर घेवपाक लायता किंवा हांवूय येवपाक पळयता जमलें जर जायत जाल्यार. आनी एंटायर सगळे वाळवंटी नदी जी आसा पळय न्ही जेका ब्लॅक स्पॉट्स आसात थंय सर्वे करून जो इस्टिमेट आसा पळय न्ही पयलीं मध्यंतरी थोडें डिसिल्टिंग केल्लें पूण मोठ्या प्रमाणांत थंय डिसिल्टिंग करून घेवया जेणे करून मुखाल्ले 5-10 वर्सां भितर म्हणजे वर्स पर्यंत ह्या न्हंयचे संबंधी पूर येवपा संबंधी हे अडचण जावची ना म्हणजे प्रॉब्लेम आसची ना अशा प्रकारची काळजी घेवपाक पळोवया. दारगड फ्लायओव्हराच्या कामाक सुरवात केल्या. बांदकामा खातीर अतिरिक्त 46 कोटी खर्च जातलो. तशेंच ह्या प्रकल्पा खातीर सल्लागार नेमल्यात अशी जाप मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. आमदार जी. दारोलकर हाणें दारगड अंडरपासा कामा विशीं प्रश्न विचारिल्लो. 2 कामां दारगड बाय अंडरपास. स्पीकर सर, गेल्या जेन्ना रोड स्टार्ट जाला फंक्शनींग टोटल जेन्ना फाटल्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांनी RTI मागली तेन्ना थंयसर 26 एक्सिडंट्स रेजिस्टर्ड जाल्ले आहात, 3 फॅटल त्या स्ट्रेचाक. स्पीकर सर, म्हाजो पयलो प्रश्न आहा. हांगा आन्सर म्हाका उत्तर दिला प्रपोजल ऑफ कन्स्ट्रक्शन ऑफ एलिवेटेड कॉरिडोर हे तेंच्यांनी प्रोसेस स्टार्ट केल्लो. म्हाका तेजो करंट स्टेटस आनी टायमलायन फॉर कंप्लिशन ऑफ द अंडरपास. पत्रादेवी टू करसवाडा हो स्पीकर सर रस्तो कंप्लीट जाला. जाता कितें बरेचशे आमदार लोकांच्या प्रेशरान येवन PWD आनी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक इतले प्रेशरायज करता की तांकां एक्चुअल आसलेलो प्लॅन बदलूंक लायतात. थंयच रावन पयलीं नाका म्हणून व्हडलें आंदोलन म्हणजे आमकां ना रस्तो सकयल्यानूच जायो वयल्यान गेल्लो नाका व्हडलें आंदोलन आनी आमदारांक घेवप आनी प्रेशर घालप आनी रस्तो सकयल्यान करूंक लावप. आमी जेन्ना प्रपोज केल्लो प्लॅन बदललो आनी रस्तो सकयल्यान केलो आनी आतां तूं सांगता एक्सिडंट जाता म्हणून आनी म्हणजे परत रस्तो वयल्यान बांद म्हणजे प्रत्येक फावटी दुसरो आमदार येयलो किंवा दुसरो थंय सरपंच येयलो काय बदलपाचें आमी. स्टेटस विचारला खंय मेरेन पावला ते. स्पीकर सर, आमी कन्सल्टंट अपॉयंट केला आनी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्या उपरांत तेजो आतां एडिशनल कॉस्ट कितलो जाता तोय ताका कळपाक जाय. 46 crores ऑफ रुपीज आमकां एडिशनल मोडचे पडटा. सर्वीस रोड जो आहा तो यूज करता जाल्यार सर्वीस रोडार सगळे गाडयो उबे करतात आनी ताका लागून गाडयो वचपाक मुवमेंटाक त्रास जाता आनी तो सर्वीस रोड सारको ना. सो हेचेर कितें तुमी एक्शन घेतले काय? तो रोड जो आहा तेच्या अंदर गाडयो दवरता आसतात हांव म्हज्या पुलिसेक इन्स्ट्रक्शन दिता पार्किंग करपाक कोणाकूच दिना आनी टील डेट एटलिस्ट तरी ती लायन जी आहा ती क्लियर दवरपाक लायता. रेईश मांगूश वाठारांत सुरू आशिल्ली दोंगर कापणी बेगोबेग बंद करची अशी मागणी आदलो साळगांवचो आमदार दिलीप पारोळेकर हांणी केल्या. आतां ही दोंगर कापणी बंद जावंक ना जाल्यार भविश्यांत गोंयांत वायनाड सारकी स्थिती जावपाक शकता म्हूण ताणें भिरांत उक्तायली. आतां जें कितें हेल काटिंग चल्लां हें तुरंत बंद जावपाक अशें म्हाका तरी दिसता. तेजेर सरकारान एखादी कमिटी बसोवन पंचायतीचे TCPचे लोक तेजेर घालून हो खरोच करपाक जावो काय कितें. 1 लाख स्क्वेअर मिटर कट करून आमी कितें करूंक सोदता. आमी दुसरें वायनाड करूंक सोदता. वायनाडान थंय कितके लाखो लोक बेघर जाले मेळे कितके सत्यानाश जालो थंयसर तें गोंयान करूंक सोदता. आनी
रेश मागूस हो गांव आसा पळय थोडोसो तो आमचो अलोंग द मांडवी ह्या रिवर आनी उरलेलो हिल आहा आमी हेज्या पयलीं हिल कटिंग करून थंयसर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडलेले आहा हे दिल्लीकार येवन हांगा पयशे खावन नाका जाल्ल्यो गोश्टी करता म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन लोकांक नाका हे प्रोजेक्ट हांगा जावंक उपकारना आनी जर जाले जाल्यार म्हाका पूर्ण खात्री आसा हे आमचे रेशमागूचे लोक आसा हे लोक ताका ऑपोज करतले आनी जे कोण आमदार किंवा कोण मंत्री आसूं हे आमचे ZP आसूं किंवा थंयसरली पंचायत आहा त्या पंचायतीक ऑपोज करतले भाग पाडटले आनी बंद घालपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता आनी बेगींतल्या बेगीन जावपाक जाय हे तांकां हाडून तांकां जाय तशें करूंक नाका आमची गोंयांत जी शेतां आसा आमच्या गोंयांत जे दोंगर आहा हे राखपाक जाय आनी हेच राखत जाल्यार गोंयचें गोंयकारपण उरतलें ना जाल्यार सत्तानाच जातलो वायनाडा भाशेन गोमंतक टीव्हीचे बातमेची दखल घेत इबाडिल्ले ड्रेनेज ग्रिल्स भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी दुरुस्त केले मात चुकीच्या सुवातेर चुकीचे निर्देश दिवपी चिन्हांची समस्या अजून आसा तशीच ची दखल घेत नावेली रोजरी चर्चे मुखार इबाडिल्ले ड्रेनेज ग्रिल्स भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी दुरुस्त केले हे ग्रिल्स अर्दे मोडिल्ल्या कारणान दुचाकी चलोवप्यांक येरादारी करताना त्रास जातालो ही समस्या गोमंतक टीव्हीन मांडिल्ली हाची दखल घेत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी हे ग्रिल्स दुरुस्त केले थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानले पयले सुवाती हांव गोमंतक टीव्ही हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तें म्हाका पयलीं तेन्ना येता आनी आमी सगळें तें हें कोताय की जायते आमकां कोण दिताय ते तशें आमकां हें पळय हांवें पळय हे इश्यू केल्लो थिंगा रस्त्याचो तो बोर्डाचो थंय बॉब कोतून तेमी ते केले सगळे सो तेमकां जाय कितें आमी बॉब केल्लोले हे गव्हर्मेंट पळय चोयना PWD चोयना कोण चोयना कितें करपा जाय तें आमी बॉब कोतून ते कोताय सो हांव म्हाका वता हें आमी पयशे न्हू ते मेन करूंक जाय आमी पब्लिसिटी करूंक पडटा मागीर जाल्यार मिडिया येवपाक पडटा कित्याक आमच्या सरपंच पळय ते घराको दिल्ले ते हाली पयशे करून मेळ्ळे ते चोयले तांकां नागबळ चोय कितू सैबेज हें जालें कितू लोकांक त्रास थिंगा हे आमी मिडिया आयज हाडे मागीर लोक कोताय ड्रेनेज हे आहलोली भेजी लोकांची ते सारके कितू जावन पळले कितू मोटरसायकल भितर गेल्यो ते आख्खें हें वयर सरलें ते आमचे मिडिया आटोकून ते कोण उडयना आनी आतां बंद जालें आतां प्रॉब्लेम जायना तेन्ना PWD देव बरें करूं म्हणटा तेणी बेगीन हें केलां आतां नावेली जंक्शनाचेर भौशीक बांदकाम खात्या वतीन लायिल्ले तक्ते अयोग्य आशिल्ल्याचो दावो थळाव्यांनी केला वाठारांत भितर सरतना चुकीच्या सुवातेर आनी चुकीचे निर्देश दिवपी चिन्हांक लागून वाहन चालक गोंदळटात जाका लागून रस्त्यार येरादारीची कोंडी जाता हे तक्ते बेगोबेग दुरुस्त करून योग्य दिका दाखोवपी तक्ते लावपाची मागणी सध्या जावपाक लागल्या बोर्ड पळय हा न्हू तो लायलो तो रॉंग डायरेक्शनाचो लायलो तो आजून आहा तो आतां सांगला आपूण काट म्हणून ते येवदां लायत म्हणून सांगलें डायरेक्शनाचेर आतां एक रिक्वेस्ट आहा तो बोर्ड मातसो तो बोर्ड डायरेक्शनाचो लाय कित्याक तो हालीं येवदां न्ही दिला कारवार वचपाचो तो एक फोंडे वचपाचो कांयच ना तेजे ते फोंडे वचपाचो लायट हें करूंक जाय आसलें कायद्यान गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील पावसाक लागून पिड्ड्यार जाल्ल्या पणजेंतल्या अंतर्गत रस्त्यांचो विशय महानगरपालिकेच्या बसकेंत तापलो रस्त्यांचें हॉटमिक्सिंग डांबरीकरण केल्ल्या कंत्राटदाराक ब्लॅकलिस्टान घालपा बाबतींत PWDक पत्र धाडटा म्हूण महापौर रोहित मोन्सेराताचें विधान Three main agendas. One is we want to redevelop the fish market. Now, as everyone knows, fish market is in horrible condition. It's not been done for a long time. The drains are not proper. The ladies there are sitting in like terrible conditions. So we want to redo that entire market. We want to have proper chopping areas, proper drainage systems, water tank, bathroom facilities, everything for them. That was one. Second one is we also want to get phase 3 of the market approved. So that is the second agenda. And pay parking. That one is renewal of the pay parking, phase 2 and phase 3, and the introduction of phase 4 pay parking. Those are the main points. So you want to call marriage? I mean, video service and CCTV camera issue केले. त्याचे कसे किती 250 crores सांगला त्यांनी. That you take up the Smart City Commission. That has been some 2000. The minutes have been finalized in 2016-17. They had done all of that. So that you speak to the commissioner, to the Smart City Commission. He'll give you those. So telling you the pathetic state of the roads in Bethlehem, which was mentioned, and the responsibility of the contractor. So who is paying for? Even एक ambulance सुद्धा ते stop झाली video viral. Full रस्ता दोन महिन्यापूर्वी. So that was, that we had written to PWD to get that road done also.
As Uday had said correctly, that contractor didn't do a very good job. So we spoke to the engineer in the morning. He told us that temporarily they are putting that rubble and cutting and everything and they're covering it. So as and when the rain stops, then they will have to redo that entire thing. But Uday said is correct, but that contractor should be held accountable for what he has done. Every time blacklist We will take it lesson and send it to them. Whatever. blacklist that also we will. blacklist contractor. No, that is up to PWD also now. We will write to them. And then, but contractors like this who don't do good work should be blacklisted also now. The state of our city is horrible based on all the work that the contractors have done. बांबोळे एथलेटीक स्टेडियमा लागसार काँक्रिटाच्या कोयराच्यो राशी सचल्यात. खरें म्हळ्यार हांगा कोयर उडोवचो न्हय अशें सांगपी तक्ते लायल्यात. तरी लेगीत कोयर हाडून उडोवप चालूच आसा. हे विशीं आमदार विरेश बोरकारान तळाव्या पंचायती कडेन उलोवन कोयराचो विशय सुटावो करपाचें आश्वासन दिलां. जेन्ना कॉन्क्रीट डंपिंग ऑन द हायवेच्या सायडीक जाल्लें तेन्ना बी ऑलरेडी हायवे इंजिनियर तांकां सांगलेलें की ते क्लियर करचें आनी कोण आसा नाल्यार तांकां घालपाक दिवचें न्हू. आतां खंय जाल्लें आसा आमी पंचायतीक आनी जे रोड इंजिनियर मिन्स रोडा सायडीक आसा रोड इंजिनियर कोण आसा तांकां सांगतले आनी खरें म्हटल्यार पंचायतीन तेजेर तुरंत एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच तलाटीकूय सांगता आमी की खंय अशें डंपिंग जाल्लें आसा नाल्यार तें क्लियर करपाक तांकां सांगचें. मेन प्रॉब्लम कितें आसा आयज कितें जालां खंयूय वाडटा आनी जाय तशें म्हटल्यार रातचें येता आनी ते डंपिंग करता. हांगा खूब कडेन अशे प्रॉब्लम जाल्ले आसा आनी गोवा वेल्या पासून अशे इश्यू जाल्लो. सो हें डंपिंग जावपाक जायना आनी ताका लागून म्हाका दिसता सिव्हिलन्स हे सगळ्यांक धरपाक जाय. समज पडटा नाल्यार ते कॉल मीन्स कोण उडोवपाक येयल्लो आसा ट्रक येयल्लो चूक करून कॉल करून पुलिसांक सांगपाक जाय जावं लोकल ऑथॉरिटी कोण आसा तांकां सांगपाक जाय. जेन्ना कळ्ळें म्हणटकूच चूक करून हाडोवपाक शकता. आतां जें आसा तें आमी सद्याक तरी क्लियर करपाक तांकां लायता आनी भुरग्यांचे बीन क्लियर करून घेवंक लायता. सांतांद्रे मतदारसंघाच्या बांबोळे ह्या गांवांत न्यूरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर जें आसा तेजे सायडीक आमी पळोवंक शकतात की भरपूर अशी एक कॉन्क्रीट वेस्ट अशें हांगा डंप केल्ली वयता आनी खूब प्रमाणान हांगा ती कॉन्क्रीट वेस्ट डंप केल्ली आसा आनी थंय जीएमसी कडल्यान एक बोर्ड सुद्दां पडलेलो आसा की ही प्रिमायसीस आसा ती जीएमसीची म्हणून आनी हांगा कॉन्क्रीट वेस्ट डंप करूं नाकात म्हणून. तरी सुद्दां हांगा खुबसो असो कॉन्क्रीट वेस्ट सारको डंप जाल्लो आसा आनीक हेजेर खंय ना खंय हांगा पंचायतीचें दुर्लक्ष अशें दिश्टी पडटा आमकां. कित्याक हे जेन्ना कॉन्क्रीट वेस्ट जेन्ना म्हणटात आमी तेन्ना कॉन्क्रीट वेस्टाचे जमनीक लागून खूब अशे कॉन्सिक्वेन्सीस असतात. म्हणजे खूब अशें हें कॉन्क्रीट वेस्ट आसता ते जमनीक लागून खूब अशें डेंजर अशें आसता. कित्याक हितून जी जमीन आसा ती उदक जिरोवपाची जी कॅपिसिटी आसता जमनीची ती कमी जाता. मागीर जमनीन कॅमिकल्स सप्लाय जातात. सो अशें खूब अशें हें डेंजरस जाल्लें आसा. जाल्यार हेजेर पंचायत सारकी दुर्लक्ष करता. जाल्यार हे विशयाचेर आमी जो थळावो आमदार आसा विरेश बोरकर हेंचे कडेन संपर्क सादपाक केलो आनी विरेश बोरकर म्हणटा की हेजेर एक्शन जी घेवपाची आसा ती एक्शन पंचायती कडल्यान घेतला आनी आपूण तेजेर एक्शन घेवन ते काडपाक लायतलो. तशेंच विरेश बोरकारान म्हटलां की हो जो हें आसा डंप आसा जेन्ना कोणी असो डंप करता ते समज थळाव्यांक दिश्टी पडटा जाल्यार थळाव्यान सुद्दां कन्सर्न ऑथॉरिटीक थंय कंप्लेन करची आनी तेजेर एक्शन घेवची. गोमंतक टुडे हांगा चोपना हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.